नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जबीन फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो तियात्र आमच्या समाजाचो आरसो आणि ह्या तियात्र पालकार वावर करपी जायते मालगोडे आणि नवे कलाकार भेटेक येतात आमचे सांगूंक आपल्या तियात्र पालका बेली काणी, आपल्या कला जिवित्याची काणी उगडूंक आपल्या जिविताची डायरी आमच्या सांगाताक शेअर करूंक. तर आयज असोच एक मालगोडो कलाकार जाणे न्हय फकत एक्टर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर, कॉमेडियन म्हणूनय जायती नामनां जोडल्यात आणि सिंगर म्हणूनय तो पालकार जायतो बरो वावर करता. न्हय दुसरो कोण मोर्जी गांवचो आलेशिंदे मोर्जी. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gamche son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. आलेशीन बाबा तुका चॅनल 8चे डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन मनाक काळजांतल्यान येवकार. देव बरें करूं प्रदीप. आलेशीन बाब तुजें नांव आलेशिंदे मोर्जी वो आनीक दुसरें कितें आसलें आनी तुका ह्या पालकाचो मोग केन्ना आनी कसो जालो? म्हजें खरें नांव जॉन आलेशांद्रो फेर्नांडीस. ओके. पूण म्हाका अपुर्बायेन म्हज्या घरच्यांनी आलेशीन म्हणपाक सुरवात केली, कित्याक म्हजो पोदोन जो आसलो गॉडफादर ताचें नांव आलेशीन आसलें. ओके. आनी आलेशीन ह्या नांवान सगळेच म्हाका वळखोवपाक लागले. जॉन म्हणून म्हाका जबरशे वळखनात, फकत कामार आसता तेच जाणां नांव जॉन म्हणून, नाल्यार सगळ्याक पॉप्युलर आलेशीन. आनी जेन्ना हांव तियात्रांनी भितर सरलो तेन्ना तें आलेशीन दे मोर्जी जालें. आतां तुवें म्हणला ते भाशेन ती आवड कशी लागली तुवें विचारला. बरो प्रश्न केलो. खरें म्हटल्यार सुरवातेक जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हजी माय तिका चड आवड आसली कांतारां म्हणपाची. आनी ती कांतारां आल्फ्रेड रोज, एम बॉयर हाची कांतारां चड म्हणटाली. गाराकोडे ती गाराकोडे बेश्टी म्हणटाली. केन्ना टायम पास करपाक ती कांतारां म्हणटाली, कित्याक तिचो पाय जो आसलो तो मेस्तीर आसलो. आनी ताणें जायत्या म्युझिशनांक आरांबोल गांवांत कायतान मेस्त्री म्हटल्यार फामाद तो. आनी आमचे बरे म्युझिशियन आरांबोलचे जावन गेले ते त्याच्या हाताक आयले. सो ही म्हाका दिसता तिच्या रोगतान तो गूण आसलो कांतारां म्हणपाचो. आनी ती गाराकोडे कांतार म्हणटाली. आनी आमकां भुरग्यापणार सावन ती तियात्राक वताली. इतले पयस तेन्ना ट्रॅव्हलिंग करपाक जायते कुस्तार जाताले आनी आमकां म्हापसा घेवन हनुमान थिएटरान येताली आनी तियात्र दाखयताली आमकां. आनी ती आवड आमच्या भितर तिणें घातली. आनी ती आवड घालता आसतनाच म्हजे भावूय ते पालकार येनात खरें, पूण घरा लागीं ते सगळे सिंगिंगांत आसतात. एके भाशेन आमच्या रोगतान ते सिंगींग कला भितर आहा. ओके. ते आवय उद्देशी आमी ह्या पालकार पावलो अशें म्हज्यान म्हणूंक जाता. म्हणजे आवय आपल्या पायचे उद्देशी कांतारां म्हणूंक लागली आनी त्या कांताराची उर्बा घेवन तुमकां तियात्राचो मोग जालो. मागीर तियात्र पालकार तूं केन्ना कसो आनी तुका कोणें पावयलो? सुरवातेक हांव जेन्ना 6चे क्लासीन आहलो, 6th स्टँडर्ड, तेन्ना पयलो आमच्या गांवांत आमच्या पादवीकारान धाकटुलो एक नाटकुलें टायप तियात्र केल्लो. नाटकुलें म्हणल्यार ते सप्टेंबराच्या म्हयन्यान जाता, सप्टेंबराच्या 8 तारखेर. आनी आमी दोतोनीचे भुरगे तेन्ना, सो कोणाक कितें म्हणपाक जाय जाल्यार ताणें आमंत्रीत केल्लें. आनी तेन्ना हांव 6th स्टँडर्डान आहलो. म्हजे मायन फुडाकार घेवन म्हाका तातूंत भितर सरपाक फादरा कडेन रिक्वेस्ट केलो. आनी तेन्ना हांवें पयलेंच कांतार म्हटलेलें तें एस लेमुसाचें देव येवन गेलो. आनी तातूंतच आनी एक मार्सेलीन दे बेती हाचें सॉंग म्हटलेलें बॉक्सर. आनी तेन्ना तें लोकांक जायतें आवडलें आनी म्हाकाय लोकांनी एक अशें वाखाणलो. धाकटो शो तो तियात्र न्हू, पूण तातूंत लोकांनी वाखाणलो. आनी त्याच वर्सा हांवें मागीर आमच्या इस्कॉलान कॉम्पिटिशन जातालें तातूंत भाग घेतलो आनी थंय म्हाका फर्स्ट इनाम मेळ्ळो सिंगींग कॉम्पिटिशनाक. आनी हातूंतल्यान ताची सुरवात जावन जावन हांव मुखार पावलो. तुका ह्या जी कांतारां तुवें 2 सांगली एस लेमोसाची आनीक तेन्ना हितूनचे तुका 2-4 लायनी उगडास आसात? देव दो माम काशी गोयता पेल्या करचें म्हूण बरें भावार्थान सोत मानतात पळय ते देवो सांव म्हणटात खरें
आमचोच बावाड केन्नाय हालता माता पळय थंयच्यान वारे पेल्याक बरे कोत्तेले जे ह्या तेंपार आमकांच जायना पुरे. वाव. एस लेमोस बरो कातार उरसपी आयज तो आमचे मदें ना. देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूं म्हणून आमी मागोया. आनीक तोय पेडण्या तालुक्यांतलोच मालगडो आरंबोल गांवचो एक मालगडो कलाकार जावन गेलो आनी ताच्या सांगाता काम करपाची संदी म्हाकाय मेळ्ळ्या. ह्या पासून हांवूय म्हाका भाग घेवन सजमता. पण आलेशीन बाब तुवें आपलो पंगड घडचो अशें केन्ना चिंतलें? खरें म्हटल्यार हांवें म्हजो पंगड घडचो अशें केन्नाच मनान म्हाका येवंक नासलें. हांवें सुमार 20 तियात्र बरयल्यात. सद्याक 20 वो बरयला, अजून जावंक ना तो. आतां रिलीज जावपाचो आहा एप्रिलांत. एप्रिलांत खरो पूण फाल्यां कला अकादमीन पयलो रिलीज करता कॉम्पिटिशनाक. सो 20 तियात्र बरयल्यात. सुरवातेक हांवें म्हजो पयलो तियात्र ओकमान देवाक हो तियात्र बरयल्लो. आनी हो तियात्र बरोवपाक म्हाका आमचो आदलो फादर लॉरेन्स रॉड्रिगीज हाणें एक सयेक दिल्लो, आलेशीन तूं एक तियात्र बरय. मागीर एक्टरांक लागीं करपाचें हांव पळयतां, गांवचेच एक्टर. आनी तो तियात्र इतलो बरो जाल्लो. बरो कित्याक म्हणटा की सुरवातेक आदी प्रॉम्प्टींग आसताली, तुमी जाणा आसतले, जे आमचे जाणटे तियात्रीस आहा ते प्रॉम्प्टींग घेताले. आनी आमी जेन्ना हो 1994 हो तियात्र केल्लो तेन्ना आमी भुरगेच आसले, आमच्या गांवचे भुरगे आनी सगळे शिकपी. सो आमी तो बायहार्ट करून तियात्र केलो, प्रॉम्प्टींग नासतना, विदावट प्रॉम्प्टींग. आनी तो तेन्ना त्या लोकांन, आमच्या गांवच्या लोकांक बरोच मानून घेतलो. ओकमान देवाक. आनी फादराकूय तो बरो लागलो. आनी फादरान आपल्या हाचेर एक 11 गांवांनी आमी तो दाखयलो. ताचे हेचेर आमकां कांय ना, आमी फकत वचून नाचपाचें. सो 11 गांवांनी दाखयले. आनी तोच तियात्र फादरान आनी एक पार्ट आमच्याच गांवांत दाखयलो आनी तोय हावसफूल केलो, सांगून की आतां आमी जायती बदल केल्यात ह्या तियात्रांत, तुमी येवचे पळोवचें, बरो तियात्र आहा. पयलो जाल्लो हावसफूल, सेकंड टायमूय हावसफूल जालो. हें पळोवन एक आमकां उर्बा आयली, गांवच्याच भुरग्यांक उर्बा आयली आनी आमी ते मुखार सरत रावले. मागीर म्हणजे पयलो तियात्र घेवन आलेशीन बाब देंवलो पालकार, म्हणजे फादरान ताका हेल्प केली पंगड घडूंक. आनीक ओकमान देवाक हो तियात्र घेवन तो मुखार सरलो. पयलो तियात्र तो घेवन आयलो आनी जायते शोज ताचे फादरा उद्देशी जाले. आमी फादराकूय देव बरें करूं म्हणुया, कित्याक आमचो तियात्र पालक मुखार सरतलो जाल्यार कोणाचो तरी आजार जाय, जे भाशेन ऑडियन्स जाय ते भाशेन कोणी मुखार काडपी जाय. ते भाशेन आलेशीन बाबाक फादरान आदार केलो. आनी पेडणे तालुक्यान जायते मालगडे कलाकार आसात आनी आलेशीन बाब त्याच पेडणे तालुक्यांतल्या मोरजी गांवचो. आनी म्हाकाय चड अभिमान आसा, म्हजोय जल्म म्हज्या मामाच्या घरांत त्याच गांवांत जालो आनी आयज कलाकार म्हणून हांव नामना जोडटां ती त्याच गांवची व्हड देणी आसा. आलेशीन बाब, प्रोफेशनल पालकार तुवें पयलो तियात्र केन्ना हाडलो? 2013 सरपंच हो तियात्र म्हजो जो कला अकादमीन जाल्लो. ताका इनाम मेळोंक ना खरो, पूण बरोच जाल्लो तो. इनाम मेळोंक ना ताकाय कारण आसलें की आमचें एक इंटरेक्टीव सॉंग जावंक ना, सो ताका लागून तो भायर पडलो. रुल्स एंड रेग्युलेशन. हय, तेचे प्रमाणे भायर पडलो तो. पूण तो तियात्र लोकांक इतलो मानलो आनी लोकांनी रोखडेच म्हाका मागणी घातली त्या तियात्राक. आनी त्या तियात्राचे 40 आनी 3 शो जाले. आनी हो पंगड घडपाक म्हजो गांवचो गांव भाव म्हज्याच पंगडान आसा, सिरिल फेर्नांडीस, ताणें म्हाका खूब तेंको दिलो आनी आयज पासून तो म्हज्या पंगडान आहा. म्हाका दिसता तो ना जाल्यार एक टायम हांव फाटीं सरत आसलो. पूण कितेंय जावं, जें जाता तें बऱ्याक जाता, देव घडयता म्हणटात पळय ते भाशेन. आनी दुसरो आनी एक इश्ट आसलो तो आयरीस दे आरांबोल. ताणें म्हाका जायतो सपोर्ट केलो हो तियात्र भायर घालपाक, तांचो सरपंच. आनी त्या तियात्राचे आमी 43 शोज केले. जाल्यार थंयच्यान प्रोफेशनल तो पंगड आमचो तसोच उरलो आनी आयज पासून हांव तो चलयत आसा फ्रॉम 2013 टील डेट. ओके ओके ओके. आलेशीन बाब, खरेंच बरें दिसता, कित्याक तूं जे भाशेन आपले प्रयत्न सांगता तेच भाशेन जाणी तुका आदार केलो, तांच्या उपकारान तूं आसा. हय, कित्याक आपणे जायती पावलां मारली जाल्यार कोणाचो तरी आदार जाय पडटा. पयलीं फादरान तुका आदार केलो, मागीर ह्या गांव भावांनी, मागीर आरंबोलच्या भावान तुका आदार केलो. खरेंच तांकांय आमी चडान चड देव बरें करूं म्हणटात. आज वेळ तुजे कितले तियात्र जाले आनी सीडीज तुवें काताराचे जाल्यो? 19 तियात्र काबार जाल्यात आनी आतां 20 तुका सांगला ते भाशेन 20 जावपाचो आसा, 20th तियात्र. तशेंच म्हज्यो हांवें 2 CD ऑडियो सीडीज काडल्यात. एक मोंत्र्याक जिवेशी मारलो आनी दुसरी देव वेंगूक रावता. ह्यो 2 CD ऑडियो CD आल्बम. आनी खंय तुका आमी बरें यश आवडटात. पूण जायते फावटी हांव एक्टर म्हणून जायत्या तियात्रांनी रोल करता, भुमिका करता.
कांय वेळार म्हाका एक भुमिका बरी लायक जाता तेच भशेन तुजे बरपावळीन बरो साकारलेलो बरो जाल्लो तुका आवडलेलो तियात्र खंयचो खरें म्हटल्यार बरो डिफिकल्ट प्रश्न तुजो खंयच्याय रायटराक कितें दिसता आपलो तियात्र सगळे तियात्र बरें Definitely. आनी म्हाकाय दिसता म्हजे सगळे तियात्र बरें पूण होय. तातूंतलो सगळ्यात बरो म्हणटा तो पयलो तियात्र जो ओकमान देवाक कित्याक त्या तियात्रा उद्देशी एक कलाकार एक तियात्रीस म्हणून हांव परजळ्ळो तो तियात्र केल्या उपरांत हांव फुडें सरलो तो म्हजो बऱ्यांतलो बरो तियात्र होकमान देवा येस कित्याक आनीक तुजें एक आरूम म्हणटा हय. तो त्या तियात्रा उद्देशी जालो Yes. आनी आयज मेरेन तूं जैतिवन जायत आसा हय तूं तियात्राक कांत कातारां बरयता हय आनीक हाचें मार्गदर्शन तुका कोणें दिलें म्हजें कांत हांवूच घडयतां कित्याक नोको आदीं जेन्ना भुरगो आसतना न्हू हांव जायतीं कांतारां आयकतालो जशे बरी आमच्यो एस लेमू सांगला ते भशेन ताची सीडी येवप म्हणल्यार ती सीडी मार्केटांतल्यान घेतालो आनी फूल सीडी बाय हार्ट करतालो आख्खी सगळीं कांतारां ती बायलांची आसूं वो दादल्यांची आसूं फूल सीडी बाय हार्ट करप ताची ज्युनियर रॉड मागीर आमचो जासीन वाजाची रेडिओचेर आयकतालो ती कांतारां आयकोन आयकोन त्यो तांची बरोवपाची शैली म्हणून कितें पद्दत आहा ती मनान गेल्ली म्हाज्या आनी तातूंतल्यान हांवें ती म्हाजें बरपावळ भायर आयल्या अशें म्हाका दिसता अशें कोणें म्हाका दाखोवंक ना हे भाशेन बरोवपाक जाय ती एक उर्बा तुज्या मनान रेगली हय, आनी तुवें थिंगासान हय. आतां जायते फावटी आमी कातारां पळयतात कॉमेडी आसात कातारां समाजाक कितें तरी बरी देख दिवपी आसात हय. फामिलीचेर आसतात हय. आमच्या समाजान जें कितें बरें वायट घडटा ताचेरूय आसतात तेच भशेन पॉलिटिकलूय आसतात हय. तेन्ना तुजी कातारांचो विशय कितें आसता हांव चडसो आमचो देखीवन कांतारां चड पसंद करता कित्याक म्हाका पॉलिटिकल घेवन कोणाक तासूंक नाका ओके जे देख आमकां दुसऱ्याक दिवपाक जाय बऱ्या कोरण्या उद्देशी बरे आपले वागणुके उद्देशी तसलीं कांतारां हांव चडशीं बरयतां हय जायतीं बरयल्यात आमी म्हणटात की तियात्र आमच्या समाजाचो आरसो हय. जेन्ना समाजान जें कितें बरें वायट आसा हय. ताचेर बडी मारतानाच आमी बरें कितें आसा हय. तें समाजाक दिवचें सारकें. हो तुजो विस्वास आनी हो तुजो ध्यास येस आलशीन बाब प्रोफेशनल माचयेर तूं कोणाक कोणाक नाचलो सुरवातेक हांव आमच्या गांवांतूच नाचतालो सो गांवांत नाचता कांतारां आसतना म्हणून. कांतारां म्हणपाक हांव एक्टिंगूय करतालो गांवच्या वाड्याच्या तियात्राक ओके सो तेन्ना हांवें एक आमचो सर्गेस मार्सेलीन देबेतीन हाचें सॉंग म्हटलेलें सो तें सॉंग म्हाका ताच्या भावाच्या चेड्यान दिल्लें म्हणपाक बेश्टें आनी त्या वाड्याच्या तियात्राक तें सॉंग इतलें बरें जालें की तें पळोवन म्हाका पार्रा कोणें तरी आपयलो आनी पार्रा तियात्रांत म्हाका थंय रिपीटूय हाडलो त्या कांताराक आनी ताचे उपरांत हांवें म्हजी कांतारां बरोवपाक सुरवात केली आनी मागीर म्हाका पयलो रुजारियो दे बेनावली ओके हाणें आपल्या पंगडान घातलो आनी ताचे उपरांत आमचो सर्गेस विलियम दे कुडतोरी ओके अनिल ओल्का पिटर रोशन इरिनियो गोन्साल्वीस बांटी कुमार तसो फादर प्लांतोन फारिया ओके हांच्या तियात्रांनी हांवें भाग घेतलो म्हणजे एक मोरची गांवचो कलाकार गोंयभर जे फाकिवंत तियात्रीस आसले प्रोड्युसर डायरेक्टर आसले त्यांच्या तियात्रांत न्हेसला हय. आनी ताणें आपली नामना जोडली त्या पासत खरेंच तुका आमी म्हणटात कॉंग्रेच्युलेशन्स थँक्यू सर तुजो वावर असोच मुखार चलत रावचो आनी तूं मुखार आनीक व्हड जावचो आलशीन बाब तूं एक रायटर प्रोड्युसर सिंगर एक्टर आनी कॉमेडियन येस हाचे मदली तुका आवडटा ती भुमिका खंयची म्हाका सगल्यो भुमिका आवडटा ह्या सगळ्या फिल्डांनी तुवें इनामां जोडल्या हय सगळ्या फिल्डांनी म्हाका इनामां मेवल्यात कला अकादमी स्पिरीट सगळ्यांनी जावं तो सोलो डुएट त्रियो पडतेत कॉमेडियन बेस्ट एक्टर स्क्रिप्ट डायरेक्शन जे आमचे comedian. बेस्ट कॉमेडियन तो जायते फावटी मेवला हे सगळे जे आमचे माचयेर आमी कोत्ता सॉंग कोत्ता एक्टींग म्हणटात ती सगळ्याक म्हाका तातूंत इनामां मेवलेलीं आसात आनी तुवें म्हटलां ते भाशेन तुका खंयचें आवडटा हय सांगचें म्हणल्यार म्हाका सगळें आवडटा सगळी हे जी भुमिका ज्यो आसात त्यो सगळ्यो आवडटात पूण अदीक करून आवडटा तें डायरेक्शन कित्याक त्या डायरेक्शनान आमी दुसऱ्याक शिकयता जे आमचे भितर कितें आहा तें दुसऱ्याक दाखयता आनी अदीक करून जे कला अकादमी तियात्र स्पर्धेचे आमचे तियात्र आसतात ताका भुरग्यांक हाडटा आसतना तांकां दाखयता पळय थिंगा उर्बा येता एक त्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक ट्रेन करून वयर हाडपाक की तेंच जावन आमचें फ्युचर ह्या ल्हान भुरग्यांक तर एक आवड दिली जाल्यार ते फुडें येतले आनी असल्या भुरग्यांक शिकोवपाक डायरेक्शन दिवपाक म्हाका चड आवडटा नवे भुरगे तयार जावचे आमचो तियात्र पालक मुखार पावचो ह्या पासत
आपण जायतो वावर कोत्ता नव्या भुरग्यांक आपल्या तियात्रान संदी दिता म्हणटा आमचो बाब आलेशिंदे मोर्जी. आलेशिंद बाब, आज वेळ तियात्रान तुवें कितें कितें मेळयलें? सगळ्यांत व्हडलें जे मेळोवपाक जाय एका सादारण मनशाक तें म्हटल्यार एक नांव जे प्रेक्षकांनी म्हाका मानून घेतला. ओके. त्यांच्या काळजांनी हांव आसा तें एक पयलें व्हडलें देणें. कित्याक केन्नाय खंय बाजारान गेलो खंय गेलो तूं आलेशीन न्हू, जेन्ना हो प्रश्न ती घालतात तेन्ना भितरले भितर एक अभिमान वो खुशालकाय भोगता. बाबा म्हाका कोण तरी दुसऱ्या गांवचो हो कोता, हें व्हडलें. ताच्या भायर हांवें सांगलां ते भाशेन जायते इनाम जोडल्यात. हे सेकंडरी थिंग, इनाम मेळप सेकंडरी, पूण दुसऱ्याच्या काळजान रावप हो व्हड इनाम. आनी जो लोकांनी मानून घेतला तांकांय हांव ह्या चॅनला उद्देशी काळजान थान देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक म्हज्या असल्या ल्हानशा कलाकाराक तांणी मानून घेवन एक उर्बा दिवन मुखार वचपाक एक फुडाकार दिल्ल्या खातीर. ओके ओके ओके. तुवें तियात्र पालकार 2 जाग्यांचेर वावर केला आनी आजुनूय कोत्ता, एक कॉम्पिटिशन आनी एक प्रोफेशनल. येस. हे दोनूय मळार तुजो अनुभव कसो कितें आसलो आनी ही दोनूय मळ मुखार वचोंक आनी कितें करूंक जाय अशें तुका दिसता? हांव एक टायम अशें दिसोंक शकता थोड्यांक की हांव क्रिटिसायज करता. कित्याक तुवें 2 मळां विचारल्यात म्हणून सांगता. आमचो कला अकादमी स्पर्धेचे तियात्र जे असतात ते डायरेक्शन वाटेन जायते मुखार आसात. हय, जायते मुखार आसात. आनी आमचे कमर्शियल जे तियात्र आसात ते मातशे फाटीं आहात. पूण ते फाटीं उरपाकूय थोडें कारण आसूं येता. कित्याक आमकां कला अकादमीन बरी स्टेज मेवता व्हडली, जायते भाशेन हय, आनी ताचेर जायते सेटींग करूंक मेवता, जायते तुज्यान भोंवो येता. पूण आमी जे प्रोफेशनल करता ते एक टायम एडजस्टमेंट आसता, ल्हानशी स्टेज आसता, थोड्याच वेळा भितर तो तियात्र प्रोड्यूस करूंक जाय, ती एक डिफिकल्टी आसता. सो जाता जाल्यार हें डायरेक्शन वायज मातशें आमचें कमर्शियल सुदरत जाल्यार मातशें म्हाका दिसता मातशी आमची मुखार पावतली. कित्याक आमकां कमर्शियलांक फकत एका जाग्यार रावन उलोवपाची संवय जाल्या. आमची स्टेज सगळी आमकां दिल्या, जी स्टेज आहा ती आमची, त्या वेळाक आमची स्टेज. सो आमी ताचो उपयोग करूंक जाय. तो उपयोग करिना जाल्यार येदी व्हडली स्टेज इतली म्हारगायेची घालून फायदो कितें? ओके अशें म्हाका दिसता. सो मुवमेंट, स्टेज मुवमेंट आसप गरजेचें. हें मातशें कमर्शियल तियात्रांनी पोवचें. म्हाका न्हू आलेशीन म्हणटा कला अकादमीन जावं आनी हुसोरी आमी कॉम्पिटिशनाक देंवता तेन्ना आमकां जायतो वेळ आसता सेट करूंक, लायट्स करूंक, जावं म्युजीक सगळें हें करूंक. आनी तो तितलो वेळ आमकां प्रोफेशनल जेन्ना आमी तियात्राक वता तेन्ना तितलो वेळ आनी ते भाशेन माची आमकां मेळना. आनी ताका लागून थोडेशे फाटीं पडटा. पूण तरी आसतना तुमी तियात्र मानून घेतात. कित्याक आयज तुमी आसात म्हणून तियात्र आसा. सारकें. आनी ताणें सांगलां आयज आपूण सदांच उपकारान आसा ऑडियन्साच्या. कित्याक ऑडियन्सान आपल्याक मानून घेतलो त्याच पासत आपूण मुखार मुखार पावलां मारीत आसात. तुमचो मोग तियात्राचोवें आनी अशा कलाकाराचोवें सदांच आसचो म्हूण मागता. आलेशीन बाब, नव्या कलाकारांक तुजो संदेश कितें? आनी जायते फावटी आमी म्हणटात की माय पाय फाटीं काडटात, तांच्या माय पायक तुजो संदेश कितें? हो संदेश पयलो दिवच्या आदीं हांव सांगूंक सोदतां की दुसऱ्यांक कितें सांगतलो जाल्यार आपणेच पयलें तें करून दाखोवंक जाय. रायट रायट. कित्याक म्हणटा हांव, जरी तर हांव सांगूंक गेलो जायत्या बाय बायनी भुरग्यांक धाडची धाडची धाडची, आनी हांवें तर म्हज्या भुरग्यांक घरा बसून दवरले जाल्यार तें सारकें जावचें ना. ताका लागून पयलें सांगूंक सोदता हांव, जो म्हजो घोराबो आहा, म्हजी घोरकान्न आहा आनी म्हाका 2 पूत आसात. सो पयले सुवातेर हांव तांकांच घेवन ह्या पालकार देंवलां. वा, ग्रेट. कित्याक म्हजी घोरकान्न सदांच म्हज्या सांगाताक आसा सुरवातेक सावन. आनी ह्या तियात्रा उद्देशी आमी दोगांय मोगान पडलीं म्हटल्यार जाता आनी काजार जाली. सो तियात्रान आमकां एक घोराबो घडोवपाक एक सोयेक दिलो, चान्स दिलो. सो ह्या तियात्रा उद्देशी पयलीं घोरकान्न म्हाका मेवली. ताचे उपरांत तियात्राच्या मोगान पडली, मागीर आलेशिनाच्या मोगान पडली, जायत घडयेक सारकें. सो तातूंतल्यान आमचें फुडें जालें. मागीर आमचे म्हजे 2 पूत जे ऑलरेडी प्रोफेशनलाकूय नाचल्यात, इरिनेव गोन्सालीसाक नाचल्यात, अनिल पेडणेकराक नाचल्यात, अशे जायत्या जाणांक नाचल्यात. सो ते सद्याक तियात्राच्या वावरांत म्हजे बरोबर आसात. आनी आतां हालींच म्हजो धाकटो पूत तो ट्रम्पेट वाजयता, तियात्रांक ट्रम्पेट वाजयता. तो फर्स्ट इयराक आहा आनी इतले ल्हान पिरायेर तो तियात्राचे फूल स्विंग वचोन. सो तांकां हांवें तियात्राची गोडी लायल्या. ओके. सो हांव सांगूंक सोदता की तें पयलीं हांवें तर म्हज्या भुरग्यांक गोडी लायल्या, ते भाशेन दुसऱ्या आवय बापायनी जी आमची कोंकणी भास ह्या तियात्रा उद्देशी मातशी वयर येता ती जी आवड लावची, तियात्रांक व्हरचें. जशें परी म्हजे मायन म्हाका व्हेलो म्हणून हांव तियात्रांत पावलो. सो
सो ती आवड आवय बापायनी लावची कित्याक आतांच्या तेंपार चडसो मोबायल जाला आनी जबरसो टायम तियात्रांक कित्याक वचना. सो हांव मागतलो आसलो आमच्या आवय बापाय लागीं तुमची भुरगीं जांकां ही टॅलंट आहा तांकां मुखार काडचें. आनी एक सांगूंक सोदता हांगासर जायते फावटी आमी पळयता हांव इस्कॉलान कामाक आसता सो एन्युअल गॅदरींग जाता तेन्ना आमकां ती भुरगीं मेवतात आनी तांची टॅलंट आमकां थंय दिसता. सो टॅलंट दिसले उपरांत आमी तांकां तियात्रान घेतात आनी चडशे आमचे डायरेक्टर जे कला अकादमीन वतात भुरग्यांक थंयसर थोड्यांक सिलेक्ट जाल्या उपरांत आवय बापूय उपरांत धाडूंक सोदिनात. सो तें हें दिसता की तूं तांकां चॉकलेट खावयता आनी मागीर तूं सांगता नाका बाबा तें बरें न्हू फाटीं काडटा जाल्यार तुवें पयलोच धाडचो न्हू. एक फावट ताका धाडली ती कला तर तेच्या आंगान येयली जाल्यार ताका पाठिंबो दिवचो फुडें वचो न्ही म्हणून सोडचो ताका आनी तातूंतल्यान जाय तेंचें लायफ घडलेलें आसा. सो तातूंत आतां आमी सिरियसूच सोदता सिरियसून सद्याक नान. सो हातूंतल्यान कोणाचें जिवीत जावं येता लायफ जावं येता जशें आमचे जायत्या तियात्रिस्तांची फामील हाचेरूच चलता. सो हें मनान दवरून भुरग्यांक फुडाकार दिवन तेंको दिवचो अशें म्हजें सांगणें आवय बापाय. खरेंच आलेशीन बाब खरेंच तुजो बरो संदेश. आलेशीन बाब म्हणटा की आपणें आपल्या घरासान सुरवात केल्या ही देख आपल्या भुरग्यांक दिवन बायले सांगाताक तो थियात घेवन मुखार वचत आसा. आयज म्हाका महात्मा गांधीजीच्या उतरांचो उगडास जाता. ताणें सांगलेलें की जरी तर तूं गांव सुदरूंक सोदता देश सुदरूंक सोदता जाल्यार पयलीं तुजें घोव सुदर. तुजें घोव सुदरतलें तेन्ना वाडो सुदरतलो मागीर गांव सुदरतलो आनी मागीर देश सुदरतलो. आलेशीन बाबान सारकें केल्लेलें आसा. आपले बायले सांगाताक तो तियात घेवन मुखार वता आनी आयज आपल्या भुरग्यांकूय ताणें तियात्र पालकार हाडल्यात आनी नवे कलाकार घडोवंक ताची खूब उर्बा आसा. नव्या कलाकारांक घेवन तो मुखार वचत आसा. तेन्ना असोच तेको आमच्या माय पायनी जरी तर तांच्या भुरगीं ते टॅलंट आसात जर तर ती एक्टींग करूंक सोदतात जाल्यार तांकांय तेको दिवचो कित्याक तातूंतय आपलें जिवीत मुखार व्हरूंक जाता आनी एक वेगळें नांव आमकां मेळटा. सिर्विसेक आमकां नांव मेळटा जायत पूण तें आमच्या ऑफिसा पुरतें मर्यादीत आसता. पूण जेन्ना आमी कलाकार म्हणून भायर सरता आलेशीन बाबान सांगलें खंयच्याय दुसऱ्या गांवांत गेलो तूं आलेशीन न्हू रे अशें म्हणून जालें की आपल्याक खूब उमेद जाता खोस भोगता. ती खोस तुमच्याय भुरग्यां सवय आसतली जेन्ना तुमचेय भुरगे पालकार येतले आनी आपलें नांव जोडटले बरो वावर करून. आलेशीन बाब चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तूं आयलो तुजे विचार तुवें सांगले तुज्या जिविताची डायरी कलेच्या जिविताची डायरी तुवें उक्ती केली. त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची. देव बरें करूं. हांवूय म्हज्या काळजाचे खोलायेक सान चॅनल 8 हाचो प्रोड्युसर बाब जॉयवीन फेर्नांडीस तशेंच तुमकांय बाब प्रदीप हांव काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक हो सोयेक तुमी म्हाका हांगासर दिलो. म्हजे जे विचार आसात ते लोकां मुखार पावोवपाक म्हाका तुमी इनवायट केलो देखून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणटा. आनी निमाणे सुवातेर सोंपयता आसतना एकूच सांगूंक सोदता आमच्या पेरंट्सांक जाता जाल्यार भुरग्यांक तेंको दिवन स्टेजीर धाडची आनी ही आमची माची जी आमच्या पुर्वजांनी बरी सांबाळून दवरल्या बरे रिती देखीन तिका वयर काडल्या ती वयरूच दवरची. कित्याक तुमची भुरगीं तर मुखार येना जाल्यार एक टायम ती सकयल पडोवन काबार जातली. कित्याक एक तूं तियात्रा उद्देशी आमी जाय तें कितें जोडूंक शकतात नामना जोडूंक शकतात. तशेंच आमी दुसऱ्या परदेसांनी वचोंक शकतात. जशें परी हांव ह्या तियात्राक लागून गल्फ कंट्रीन दुबय केलां तशेंच म्हजे तियात दिल्ली केल्यात मुंबय केल्यात आनी अशे तरेन नामना मेळयल्यान तसलीच नामना तांकांय मेळोंक शकता. कित्याक आयज काल आमी जाणान युकेक तियात जातात आमचे जायते तियात जातात आनी आमचे गोंयकार जायते वयतात. दुडवांचें व्हडलेंशें ना सगळे तांकां स्पॉन्सर हे भाशेन तुका वचोन येवपाक युकेक वचोन येवपाक व्हडलें भाग तें. तूंय गेला तुका खबर आसतली कांय मोडपाक नाका सगळें मेवता. सो असली ऑपॉर्च्युनिटी हातूंतल्यान क्रिएट जावन तुमकां संवसार पळोवंक मेवता हाचेहून आनी व्हड कितें जाय. सो ह्या तियात्राक आमच्या खान मारचो आनी मुखावेली स्टेज आमची फुडें व्हरची म्हणून म्हजे सगल्यांक काळजाचे खोलायेकतान म्हजे आवडे. देव बरें करूं. आलेशीन बाब ताणें उलो मारला आमी तियात पालकार आसत बरो वावर आसत तियात बरो आसत जाल्यार ताका मागणी येता देसान तेच भाशेन परदेसान दुबय बॅरीन कतार मस्कत US तेच भाशेन लंडन पासून आमचे जायते तियातीस पावल्यात. ती संदी म्हाकाय मेळ्ळ्या कित्याक आमी आमच्या बोल्सांतलो एक दूड मोडीन आसतना परदेसान भोंवडी करून येतात आमची कला परदेसान दाखयतात आनी परदेसान जायती वाखाणणी आमकां मेळटा आनी जायते
देखणारूय आमची तुस्त तोखणाय करतात त्या पासत आमचो वपाल जो आदल्यांनी राखून दवरला तो मुखार व्हरोंक ही आमची संस्कृताय मुखार व्हरोंक तुमी ताका आदार करचो तूं जरी तर तुमची भुरगीं उमेद आसा जाल्यार तांकांय तुमी धाडची आनी तुमचें सहकार्य तुमचो तेंको तुमचो मोग तियात्र सभें असोच दवरचो म्हणून तुमचे सगळे लागीं आज जोडून मागणी तर मोगाच्यानो हो आसलो आलेशीन दे मोर्जी आयिल्लो आमचे लागीं उलोवंक आपल्या जिविताची कला जिविताची काणी तर अशेंच मालगोडे तेच भशेन नवे नवे कलाकार येत रावतले चॅनल 8 वरवीं डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तेन्ना चुकयनासतना तुमी सगळीं जाणां पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे.